Hello and welcome to this week's episode of Goa This Week with me, Subhashish Govekar, where we discuss the trending and top headlines of the week that has gone by. To begin today's episode, we are going to talk about an infrastructure wing that is responsible and something that is key to ensure that you and me get our water supply, our drinking water supply at home. Now, every now and then we see in the news, you must have read it on your social media pages or seen it as headlines on many news channels, are pipeline breakages. Now, very often we see these pipelines, these main lines rupture with huge, tall spouts of water that is leaking. Even some cases where underground pipes break and we see water coming out of the road itself. Now, the concern here is the wastage of water that is happening. Now, Goa is barely making its ends meet. We've just heard the Minister for Drinking Water and WRD say that there is enough water in the state till mid-June. That is also in hopes that the monsoons will pick up pace and the water in our reservoirs will get replenished. But water is an issue globally. It is the next resource that the world is going to fight over. But here in Goa, the wastage of water that is happening is nothing short of criminal. As you can see on the visuals on your screen, water leakages, pipeline breakages are a very frequent thing, and thousands of liters of water is simply wasted just because our infra is not in place. The maintenance of this infra is not in place. Now, when you and I get our water bills, very often there are a few people who get exorbitant water bills when there are leakages in their homes or if their meter readings are wrong. And very often these people are penalized. And it is rightly so. If water has been leaking from your house, you are the person responsible to ensure that your plumbing is in place and that no leakage happens. And if it does, you are charged for that water. But what happens when the government is wasting water? Who is holding the government accountable? Now, think of it like this. Water is a public resource. It is the people's resource, and the government is meant to only regulate it and ensure that it is equally distributed to every citizen here. That is the government's job. The government is responsible to provide a service. Now, in the bargain of this service, if the government itself is wasting thousands of liters of water, who is really responsible? We pay our taxes, we pay our bills, we pay everything, yet wastage of water is happening almost on the daily. And two primary causes are there because of this, for the reason of this water wastage. One is the poor maintenance of the water pipelines that we already have existing in the state. Now, in one of the assembly sessions that has gone by, the minister said that water pipelines across the state, many are going to be replaced while new ones are going to be installed. And that is to make sure that water pipelines are staying updated. But the maintenance part of it is very rarely, or if not really, never spoken of. The second issue is digging work. And again, the responsibility here is with the government because the government itself is digging our roads time and again. And when they start digging these roads, water pipelines are very often ruptured. And sometimes it's because these water pipelines are not placed deep enough. Sometimes it's because the people who are digging the road are not even aware where the lines and what lines are running from where. They are simply blindly digging the roads, and when they rupture a line, they say, oops, the media comes and covers it, and within a few hours it is packed again. But the wastage of water that happens is something no one talks about. Well, to start off, we are going to go to Bicholim, where our reporter Mahesh Govekar has time and again sent us stories and visuals, and he has been covering these issues of pipeline breakages. Now, many parts of Bicholim already suffer from water shortage, and these pipeline breakages are only worsening it. Mahesh Bab, आम्ही कितक्या फाटी पळयला की पायपलायन फुटत आसता. कोण तरी इलेक्ट्रिसिटी लायन घालपाक खंटार आसतो, सायडीक पायपलायन फुटता. आता हे जेन्ना पायपलायन फुटता, हे उदक जे वेस्ट जाता, कोण रिस्पॉन्सिबल असता ह्या उदका खातीर? आमी जेन्ना उदक वेस्ट करता आमकां बिल व्हडलें येता, हजारांनी येता बिल. बट सरकार जेन्ना वेस्ट करता तेन्ना जबाबदार कोण? तुवें सारकें सांगलें. म्हणल्यार आतां कशें आसा,
बिचोली सिटी जी एरिया आसा थंयसर म्हणजे फाटल्या 2025 सगळ्यो पायपलायन रिप्लेस केल्ल्यो आसा, पूण तेंचे अजून सिस्टम जाग्यार पडूंक ना. कित्याक तर प्रेशर जेन्ना आसता, आतां आमचो प्रेशर वाडलो बिचोलेन उदकाचो. पयलीं बारीक येताले, पूण जेन्ना प्रेशर वाडटा तेन्ना खंयसर ना खंयसर तरी पायप फुट्टा आनी लिकेज जाता. अशें आसा की तेंच्यांनी जे घालतना सारकें घालपाक जाय आशिल्लें, कित्याक तर सामकें डीप तेंच्यांनी भितर वचपाक जाय. वयल्या वयर ती घातल्या, थोडे कडेन जे वाल आसा ते म्हणजे क्रॉस बी आसा थंयसर सारकें घालूंक ना तेंच्यांनी. त्या खातीरूय उदीक जेन्ना फ्लो जाता तेन्ना पायपलायन फुट्टा. ही मिस्टेक जी आसा ती गव्हर्मेंटाचीच आसा. जे WRD म्हणल्यार वॉटर डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी आपले जे एक्सपर्ट आसा तेंच्या कडल्यान सारकें हें करून घेवपाक जाय आशिल्लें, पूण तशें जावंक ना. कित्याक बिचोले आमकां खुबश्या जाग्यांचेर दिसता नवी पायपलायन घातल्या पूण फुटत आसता खुबश्या जाग्यांचेर, आनी परत ते प्लंबर्स येता, रस्तो खणटा, त्या खातीर लोकांक हो त्रास जाता. फाटीं मेन सिटीनूय अशें फुटलेलें आनी खुबसो त्रास लोकांक जालो. एक दीस सादारण एक दीस उदक नाशिल्लें. पूण अशें दिसता की हेंच्यांनी जे पायपलायन नवी घातल्या ती सारकी घालूंक जाय आसली. पूण आतां कशें आसा, पायपलायनीचो प्रेशरूय पळोवपाक जाय. तेंच्यांनी आतां फायबरची पायपलायन घातल्या. ते म्हणटा की हेजेर वेट पडलो सुद्दां जाल्यार गाडयो सुद्दां गेल्यो जाल्यार ते फुटूं शकना. पूण खुबश्या जाग्यांचेर अशें दिसता की पायपलायन फुट्टा, बारीक लिकेज जाता, पूण ती मागीर व्हडली जाता आनी अशें करून उदक वेस्ट जाता. आनी आतां पळयल्यार तुमी खुबश्या जाग्यांचेर आमी पळयल्या गांवांनी तशेंच उदकूच ना. आमी फाटींच सांगलेलें की एका जाग्यार रिजर्वर लागींच आसा आनी उदक ना लोकांक. अशी परिस्थिती सध्या दिसता. कित्याक तर जे प्लॅनिंग आसा ते गव्हर्मेंटाचें सारकें ना. कित्याक खुबश्या जाग्यांचेर अशें आसा की पायपलायन व्हडली आसा, जी रॉ वॉटर येता ती पायपलायन जी आसा पळय तेंचे वाल आसता पळय ते म्हणजे ते कंटिन्युअसली व्हांवत आसता. आनी हेजो जो फायदो आहा ते मायग्रंट्स जे लोक खंयसर खंयसर रावतात तेंच्या कडेन ना उदकाचें कनेक्शन आसा ना आनी कितें आसा, ते ह्या उदकाचो वापर करतात आनी थंयसर तेंचे न्हांवप जाता, तशेंच कपडे ते धुतात. अशे गोश्टी खुबश्या जाग्यांचेर आमकां दिश्टी पडटा. खुबश्या गोंयांत सगळेच कडेन अशें आसतलें जे मायग्रंट्स आसा ते ह्याच जे वाल आतां आसा न्ही थंयसर ते आपलो जो उदकाचो हें आसा तो सगळो तेजेर तेंचे डिपेंड आसता ते. कित्याक तर तेंच्या कडेन घरान पायपलायन नासता. मायग्रंट आसल्या कारणान ते रस्त्यार रावतात आनी ह्या उदकाचो जे वापर करतात हेचेर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय. कित्याक ही जी कितकेशे वर्साचो हो प्रॉब्लम आसा. कित्याक वालांच्या जाग्यार आतां ते मायग्रंट्स येवन आपूण परत ओपन करतात हे बी आमकां तितके सांगूं शकना आमी. पूण हेजेर हे ते यूज करता उदक. आतां म्हटलें जाल्यार खुबश्या जाग्यांचेर जे पायपलायनी घालपाचे, इलेक्ट्रिसिटी केबल घालपाचें काम चालू आसता तेन्ना ज्यो पयलींचे पायपां आसा ती फोडटात. त्या खातीर खुबशें उदीक वेस्ट जाता. अशें जावपाक जायना. प्लॅनिंग सारको करून तांच्यांनी पायपलायन धर आनी कितें तरी घालपाक जाय. कित्याक हे जे उदक जे लोकांक आसा ते घरांनी पावपाक जाय. पूण उदक नासतना सुद्दां लोकांक व्हडली व्हडली बिलां येता आनी लोक हांगा हे पे करीत आसा. कित्याक उदक ही सारकी नेसेसिटी आसा हिची. म्हळ्यार उदक ना, एक दीस ना जाल्यार खुबशे हाल जाता. कित्याक पयलींचे जे वेल्स आसल्यो त्यो आनी पयलींचे कितें कितें आसले वॉटर सोर्सीस ते आतां सारके ना. कित्याक सगळ्यांचे सेप्टीक टँक आसा, हें आसा ते सगळे लिकेज जाला भितर आनी वेल्स जे आसा ते आतां वापरान येनात. त्या खातीर सगळे लोक जे आसा ते सगळे नळा टॅपानसून जे उदक येता तेजेरूच डिपेंड रावलेले आसा. त्या खातीर सरकारानूय पळोवपाक जाय की लोकांक सारकी फॅसिलिटी उदक तेंच्या घरा पर्यंत पावपाक जाय. आनी हे जे वेस्ट जाता उदक ते सरकारूच वेस्ट करता. कित्याक तर वाल आसले जाल्यार कितें काम चलतना जेन्ना पायपां फुट्टा तेन्ना खंयचे तरी डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटाचेच ही पायपलायनां फोडटा आनी उदक तेन्ना लोकांक नासता. एक एक दीस उदक आसना. त्या खातीर हेजेर Yes. लक्ष दिवपाक जाय गव्हर्मेंटान आनी जे डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी. Yes, correct. Thank you, Mahesh. That was Mahesh from Bicholim, and Bicholim is not the only place that has been seeing pipeline bursts. Even in South Goa, pipeline bursts have become so common that it's not even something that is that what do you say prominent, because people just walk by. You'll see water flowing on footpaths, you'll see water flowing on roads. Suddenly, in between along the highways, you'll see like one big fountain of water that is coming out, like the ones you see on your screen. This is the situation of our water infra here in the state. When we talk about South Goa, we're going to go to our reporter Ramesh Naik Raut, who also has been reporting on a lot of pipeline breakages. Ramesh Bab, आता इतक्या फाटी every 2-3 दिसांनी एक ना एक खंयची तरी पायप फुटत आसता. आता दोन रिजन असता, एक ते खणतात ते तेन्ना फोडतात पायप,
दुसरें म्हणल्यार तेंची पायपां ऑलरेडी जंगलेली आसा थंय. बट आतां कितें तुमच्या म्हायती प्रमाणे कितें चेंजीस येवपाचे आसा काय हेच आमी पळोवपाचें आसा फुडल्या 10 वर्सां? पळय फुडलीं 10 वर्सां 20 वर्सां सुद्दां जर म्हणलें जायत न्हय, हे रे म्हाज्या मागल्या म्हणटा आमी, तो कावळ्याक कितलो जर दुदान न्हावयलो जाल्यार तो कावळो तो काळो उरतलो, तो जावपा ना. आमी हेच्या खातीर हे रिजन सांगतात की परतून एकदां सांगतात की सरकारा कडेन प्लॅन म्हणतो ना, आनी हे प्लॅन नासले कारणान ही काम जातात. आतां न्यू रोड जेन्ना करता जाल्यार तुवें रस्त्या कुशींतल्यान एक सायडीच्यान पायपलायन व्हरोंक जाय आसता, एक सायडीच्यानच तेणी जे अंडरग्राउंड केबलिंग अशें करून सिस्टम करपाक जाय आसता. ती सिस्टम ना, आनी ती सिस्टम नासले कारणान एकूय हितूंतल्यान उदकाच्या पायपलायनीच्या सेम वायर तुगेलो अंडरग्राउंड केबलिंग त्याच हितूंतल्यान बाकीचो हेचो जो केबल येता तुगेलो बारकेले बेश्टे जे केबल आहे इंटरनेटाचे तेय एकूय हितूंतल्यान, आनी ते सुद्दां रस्त्या मदींतल्यानच. आनी एक जेन्ना कितें जर पायपलायन लिकेज जाता त्या टायमार तो रस्तो फोडून पडटा. आनी ह्या दिसान जर तुमी पळयला की आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा हे अंडरग्राउंड केबलिंग करता, आनी हे केबलिंग करता आसतना तेंचे मुखार आमी जसो सरकारा कडेन प्लॅन ना म्हणटा पळय हो, तुमी जेन्ना डिगींग करतात त्या टायमार थंय PWD मनीस सोडना, न थंय इलेक्ट्रिसिटीचो डिपार्टमेंटा मनीस सोडना, या थंय अंडरग्राउंड केबलिंग करता तेचो मनीस सोडना. कित्याक काय म्हणजे तेंकां दाखयतलो कोण, फक्त टेंडर दिल म्हणटा जाल्यार तूं खंय खणतो कोणाक खबर ना. तो फोडून पायपलायन फोडटा, सगळी म्हण फोडटा, सगळी केबल कट करता आनी मागीर म्हणटा हें फुटली म्हणून. आनी अशें करून उदकाची नाशाडी जाले कडेन आसा. तुमकां हांव आनी एक सांगूंक सोदता, गेली 5 वर्सां जालीं डायरेक्ट सावळावली तो बारशी म्हणटी थंय 68 करोडाची उदकाची पायपलायन घातले कडेन आसा हायवे वयल्यान. पूण ह्या पायपलायनीक आज पर्यंत 1 इंच उदक सुद्दां गेलो ना. ही लजे करा 68 करोड खर्चून. आनी तेय सांगता सांगली नांव कितें आमी साळावले तो हांगा म्हणून पळय बारशी म्हणून, पूण तेका जॉयंट मारली वाडली नेवेबान म्हण थंय जॉयंट मारली आनी थंयच्यान ती स्टार्ट करून येयले म्हणून आज पर्यंत थंय एक उदक म्हणटा मेळना. दुसरें थंय जे मोटर बसयले कडेन आसा, पंप हाऊस बसयले कडेन आसा ते कुसोन गेले सद्याक. एक टाकी बसयले कडेन आसा थंय की त्या टाकया उदक वतल्यान थंयच्यान पंपिंग करून मुखार वतले म्हणून. ही जी पाडी चोडवा सावर म्हण थंय मुखार एक हे बसयले कडेन आसा उदका टाकी, ती सुद्दां टाकयांक उदक आजून येयना. आनी पयर MLA जो आसा सद्याचो एल्टन डिकोस्टा हेणे PWD सांगून सद्याक थोडे कडेन उदक स्टार्ट केले कडेन आसा. पूण हे उदक स्टार्ट केले सगळे लोकांक पावपाक जाय. तुमी 68 करोडाची पायपलायन घातली, हेजे आन्सर PWD ऑथॉरिटीन दिवचे. जर खंयचो तर उदकाचो जो कोण आसा तेणी हेजे उत्तर दिवचे. आनी हे आजुनी चालू कित्याक जायना उदक? तुमचे कडेन एक उदकाचो जर एक वाल गेलो जाल्यार तुमचे कडेन वाल ना, आनी डायरेक्ट मारतात आनी डायरेक्ट मारतना ही पायप फुटतात. आमी बाळ्ळी पळयले कडेन आसा कितलेशे पायप फुटतात पूण तेंचे कडेन कांयच ना जाता. आनी ती अशें की दीस भर ते उदक व्हांवत रावता, सारकें पायना. जेन्ना फोन मारता कोणाकय मिनिस्टरा ना जाल्यार बी त्या टायमार खंय तरी हें जागी जाता. म्हणजे उदकाचो इतलो विद्वास जाता की सांगपा न्हू. तुमी जर बाळ्ळी साकून जर तूं केपें वतलो जाल्यार थंय पळयात, म्हाका दिसता 50 कडेन तरी पायप फुटले कडेन आसात, उदक व्हांवता. आनी हें उदक कोणाक गेलें? आनी ह्या उदकाचे पयशे कोणाक काडटा? लोकांले काडटा म्हणून लोकांक इतली बील येतात. लोकांक तुमी सारखे न्हिदोवन दवरतात आनी तुमची ऑथॉरिटी जी थंय काम करपा आसता काय ना. आनी दुसरें म्हणल्यार पळय एक जे PWD ऑफिसार तेंचे कडेन हे रिपेर करपाक एक मनीस सुद्दां ना. कितें जर जालें जाल्यार भायले हायर करूं पडटा. कोण हेका हाड रे तेका हाड रे म्हणून कोण तरी लेबर्स उबारून हाडटात, JCB हाडटा, खणटा आनी मागीर ते पायप सारक करतात. म्हणून हे खंय तरी बंद जावपाक जाय, लेबर सारके आसपाक जाय. दुसरें म्हाका एक सांग, तेंचो रेग्युलर मेंटेनन्स जायना. आतां कशें आसता जेन्ना आमी गाडी घेता, आमी एक वर्सान तरी आमी एकदां सर्वीस तरी करून घेता ना, चॅक तरी करून घेता बाबा ब्रेक आसा का ना गाडयेक, गाडयेन तेल आसा का ना. अशें केन्ना पयला तुमी की सांगनासतना लीक जावच्या पयलीं एक मेंटेनन्स चॅक जाता फूल पायपलायनाची बीन? म्हणून आमी म्हणला कावळ्या कितलो जर उदकांत न्हाणयलो
दुदान न्हाणयलो जाल्यार तो काळो हे केन्नाय लायनीचेर गेले कडेन आसा, तेणी कितें धाडले कडेन आसा. हे जर इंजिनियर जर बरे असले जाल्यार ते टायम टू टायम मेंटेनन्स करता असले, आणि हे टायम टू टायम मेंटेनन्स करून जाता जाता. आता तुम्ही पळयात, एक जर पायपलायन एक 10 इंचाची पायप जर एक कडेन व्हेले आनी ते 10 इंचा पायपांतल्यान 100 या 200 लोकांक जर उदक दिता, आनी थंय जर व्हडले प्रोजेक्ट जर येता जाल्यार तांकां उदक मेळना थंय. हे कितें करता, लोकांक उदक बंद करता आनी तांकां पयलीं दिता. हांगा एक घरा परमिशन घेता जाल्यार कितल्योश्यो फॉर्मेलिटी आसा, पूण ह्या बिल्डराक रोखडें मेळटा आनी बरी उदक मेळटा, आनी ते कोणा आशिर्वादान मेळटा. कोण तरी पॉलिटिशियन फोन मारता, दी ताका, आपूण सांगता न्हू तूं दी म्हणून, मागीर तो बाबडे दिवचे पडटा, ना जाल्यार ताका हांगा साकून दुसरे कडेन ट्रान्सफर. कळ्ळें तुका, ही जाता. हांगा खरे लोक जे खरे रावता म्हणून लोक अपोज कित्याक करतात, पयलीं तुमी आमकां उदक दियात आनी मागीर तुमी दुसऱ्या दिया म्हणून ते हेजे खातीर. ते गांवचे लोक हांगा उरले, भायली येवन 4-4 मजली 5-5 मजली बिल्डींग काडटात, तेंका तुमी उदक बरें पावर दिता आनी आज तेंका कोणाक दिना, म्हणजे तेंका करपाक कितें, ते पयशे भरनात. सारकें, हो एक सध्या प्रश्न आसा. येस येस, थँक्यू रमेश. पायपलायन जो येस, थँक्यू आम्ही परत येतले. वील ॲज वी गो ऑन परत येतले तुमच्याकडे आम्ही. वील मूव ऑन टू आवर नॉर्थ गोवा रिपोर्टर नितीक्षा गांवकर, where we've seen the main water lines from Thivi, from Tilari, that is coming into North Goa repeatedly. Breakages are happening, valves are breaking, and not only that, we've seen canals repeatedly being breaking. We've seen floods in places like Shiolim because canals are breaking. नितीक्षा, आता इतकी वर्सां जाली तूं थंय आतां रिपोर्टिंग करता. वॉटर पायपलायन ब्रेकेजीस कितके कॉमन आसा, आनी कॉमन आसा जाल्यार कित्या खातीर कॉमन आसा तुका दिसता? बिकॉज आम्ही पयला कितलेशेच पायपलायन जे आसा आणि सध्या PWDचे काम सुद्धा आम्ही पळयता की चालू आसा. ह्यो ज्यो पायपलायन आसा ह्यो कित्याक जर आमी फुटला ब्रेकेजीस तो म्हणटात, कारण त्यो कितल्योश्योच वर्सां पयलींच्यो पायपलायनी आसा आणि खंय तरी त्यो टायमार रिप्लेस न जाल्ल्या कारणान त्यो पायपलायनी फुटता, आणि ह्या खातीर आमी पळोवपाक शकता उदकाचो खुबसो प्रॉब्लेम जो आसा हो खास करून बार्देशकारांक फेस करचो पडटा. कितलेशेच फावटी पायपलायन जी आसा ही काम करता आसतना फुटता. तर अशें आसा की काय PWDचे काम सुद्धा चालू असताना सुद्धा आम्ही पळयला की पायपलायन फुटिल्ली आमकां दिश्टी पडटा, आणि ह्या खातीर कितें आसा की प्रॉपर रिप्लेसमेंट पायपलायनीचे टायमार न जाल्ल्या कारणान ह्यो पायपलायनी आमकां फुटिल्ल्यो दिश्टी पडटा. आता नितीक्षा, जेन्ना पायपलायन फुटता पळय, सरकाराचेच कामां आसता, तेंच्याच खातीर फुटता. मागीर सरकारूच म्हणटा आयज उदक येवचें ना, आमकां नोटिफिकेशन येतात की 2 दिसां खातीर उदक आसचें ना, हें आसचें ना, तें आसचें ना. बट तांकां पयलीं काय हें आसना, आयडिया आसना की बाबा आमी हें करपाचें आसा. तुमी मातशें येवन तरी सांगा तुमची लायन खंय घातला. केन्ना पळयलां तुमी अशें कितें जातना ऑन ग्रावंड? कित्याक सरकाराचेच आमी आतां डायरेक्ट आमी म्हणटा सरकाराक आमी डिरेक्टली ब्लेम करू शकना, कारण त्याच्या सरकाराच्या अंडर प्रत्येक हेचे डिपार्टमेंट आसता. फॉर एक्झाम्पल PWD, WRD, हेंच्यांनी प्रॉपर आपले काम जर केल्यार हो प्रॉब्लेम जो आसा हो खंय तरी सॉल्व जावपाक शकता. कारण कांयशे ऑफिशियल्स आमी PWDचे म्हणपाक शकता, जेन्ना तेंचे कडेन जर समज आतां फॉर एक्झाम्पल एक पायपलायन फुटला जावं उदक येयना, थंय वचोन लायनीक लोकांक उबे रावचे पडटा. तर फॉर एक्झाम्पल उदक जर एका वाठारान येयना आणि लोकांक जर टँकर जाय, हे हरशीं तांचें काम, तेंच्यांनी उदक ना जाल्यार टँकर धाडपाक जाय. बट केन्ना केन्ना अशी परिस्थिती येता की लोकांक लायनीन रावचें पडटा. जर समज पायपलायन फुटले जाल्यार लोकांक तांकां सांगचें पडटा, आणि टायमार खंय तरी ते ऑफिशियल्स केन्ना केन्ना पावना. हांव म्हणटा एवरी टायम सगळेच ऑफिसर अशें करना, बट कांय जाणांचे हांव म्हणटा की प्रॉपर काम आणि प्रॉपर तांचे जे टायमार थंय पावना, त्या खातीर खंय तरी हे जे सगळे आसा मिसमॅनेजमेंट जाल्ले आसा. आणि हे जे पायपलायनीचे काम आमी म्हणपाक शकता फाटी म्हापसा वाठारान सुद्धा मिलिंग वर्क चालू असलो आंगड ह्या भागान, आणि हे काम करता आसतना सुद्धा काय आमी पायपलायनी पळोवपाक शकता फुटिल्ल्यो, बट त्याच टायमार रिपेर केल्यो म्हणून खंय तरी तांकां उदकाचो मोठो असो खूब दीस प्रॉब्लेम जावना. 2 दिसां भितर तांचो प्रॉब्लेमूय सॉर्ट जालो. अशें जर ऑफिशियल्स जर आपूण स्वता फिल्डार रावून जर प्रॉपर काम करीत जाल्यार खंय तरी हो जो प्रॉब्लेम आसा हो फुडें असो पळोवपाक आमकां मेळचो ना. Okay, yes, thank you, Nitiksha. Well, as Nitiksha said, the solution is pretty simple. It's just a matter of coordination, and that they need to be plans. Plans need to be in place so that when the next person goes to dig the roads, they know what is where. There's the pipeline here, there's the electricity line here. But it seems that when a tender is issued and a contract is awarded,
Digging starts blindly, pipelines break, water is wasted, and the only ones to suffer again is the common citizen. Well, speaking of another essential service that the government should be providing us is electricity. Now, electricity is something that's something we cannot do by in this day and age. We need electricity for our water pumps, to charge our mobiles, for the fan to keep us cool, for the TV to come on so you can watch news and be educated as to what is happening in the state that you live in. Now, while electricity is an issue across the state, power cuts are very often, power outages are frequent, the government is pushing for smart meters. Now, around 400 crores has been close to 400 crores has been earmarked for the installation of smart meters. Now, what are smart meters? Now, smart meters is an upgrade to your existing meter where the government can monitor how much consumption is happening and bill you accordingly, all digitally. Sounds good, but the problem is the timing. If we are still not getting proper electricity, why are we being monitored so, with such a magnifying glass? Now, another issue is the type of payment. Now, this smart meter was first tried and implemented in UP, where they faced immense backlash. The reason was because it was prepaid. You pay first, you get a water supply. You miss your payment by a day, water is stopped. Another thing is that the people are asking that you first give us proper electricity, then we will talk about smart meters. Now, in Goa, the power minister has said that we will also give an option for postpaid. You use the electricity, you pay us later. But the question here is, why is the focus only on the common citizen paying? Why is there no accountability of making sure that we get uninterrupted supply? I'd like to ask the viewers, how many of you actually rely only on the government electricity supply and don't face any issues? I know so many people who have inverters at their homes. Every hotel, every restaurant either has an inverter or a generator placed in their premises. Why? Why are people are forced to pay extra for a service the government should be able to provide its citizens, its businesses? The industries that are here in Goa are all crying foul because power cuts are become very frequent. 6-hour power cuts means for 6 hours that factory cannot produce its product, which is facing losses, which in turn is losing money for the state. On top of that, the power department says that a lot of leakages are happening and that a lot of losses are being reported. And that is one of the reasons why they're saying smart meter needs to be pushed. Check for all the illegal connections that are happening. There are so many gadas, there are so many shops that are just taking electricity and all of it is unaccounted for. Why is no crackdown being done on this? Why the push for smart meters? To talk more about this, I'm going to go back to Ramesh from Margaon, where we'll talk about the situation of electricity and power supply here in the state. Because if smart meters are meant to improve the power supply we have, the logical thing, the practicality of it doesn't make sense, because it's not going to improve how much electricity or how well we are going to get improved electricity just because we are monitored better. So instead of spending that 400 crores on giving us smart meters, why not spend that 400 crores to make sure that we get continuous uninterrupted electricity supply? Well, we are trying to get in touch with our Margaon reporter Ramesh, there he is on screen. Ramesh बाब, म्हाका एक सांग, आता सरकार स्मार्ट मीटर घालपाक सारको पुश करता की घालपाकूच जाय. सुप्रीम कोर्टान म्हणला मॅन्डेटरी ना. सुप्रीम कोर्ट म्हणटा इट इज अ चॉयस. तुम्ही अपग्रेड करा जाय जाल्यार इट इज बेटर. पळोवया कशें कितें जाता. बट तुमच्या हिसपान कितें दिसता की स्मार्ट मिटर आमकां सद्या गरजेचें आसा का ना, की आमकां प्रायोरिटी आसा पयलीं आमकां सारकें इलेक्ट्रिसिटी दियात? पळय, स्मार्ट मिटर बसोवपाक कांय ना. स्मार्ट मिटर जाल्यार पयलीं आमी स्मार्ट आसपाक जाय. आमचे हात जे आसा आनी पांय जे आसात, दोळे, कान, हे जे मेन पार्ट आसा ह्यो पयलीं बरें उरपाक जाय. आनी हे जर बरें उरल्यारच आमी मुखार बरें करतले आनी बरें आमी डिसिजन घेतले. आता स्मार्ट मीटर हे म्हणटात बसोवपाक जाय म्हणून. आमी कितें म्हणटात, तुमी स्मार्ट मीटर बसोवचे पयलीं तुमी लायनी पयलीं सारकी करात, अंडरग्राउंड केबलिंग पयलीं कंप्लीट करात, आनी ते अशें करात की एक सायडीच्यान
रोडा मदीं मदीं खणोन तुम्ही करनाकात एक सायडीच्या प्रॉपर लायन व्हरात हे आनी तेन्नाच एक हितूंतल्यान तुम्ही काम करात जशे भायली गांवां आसात तुम्ही आमची कितलीशे इंजिनियर भायर वचोन येले कडेन आसा तांकां सरकारान धाडले कडेन आसा तुम्ही पळया म्हणून ते आनी कितलोसो खर्च केले कडेन आसा कोट्यान रुपया ह्या इंजिनियर आनी कोण कोणाक थोड्यांक जे पळोवपाक धाडलेले तेंचेर आतां ते कितें पळोवन येयल्यात भायली गांवां अशें आसा रोडा मदींतल्यान व्हरतात एक सायडीन सिस्टमॅटीक वालयत आसा गटार आसा तितूंतल्यान व्हरतात ते सिस्टमॅटीक आमच्या पयल्या खंयच्यान खंयी व्हरतात फाल्यां एक केबल जर फॉल्ट जालो पट्टो रोड पडपाचो आमचे कडेन मशीन आसा ती चेक करपाचे फाल्यां अमके कडेन अंडरग्राउंड केबल अमके कडेन फॉल्ट जाला तेचेर आमचे कडेन मशीन आसा लास्ट टाइम एक मशीन हाडलेले अंडरग्राउंड केबलिंग तेन्ना दिगंबर कामत सीएम आसलेलो आनी ते अंडरग्राउंड चालू केले एक फॉल्ट मेळ्ळो आनी त्या फॉल्टाक हांगच्यान मशीन हाडले त्या मशिनाच्यान सुद्दां तो फॉल्ट दाखोवपाक ना आज पर्यंत ते मशीन पळय ते खाता वयर मोतीर दूल खायत पडले कडेन आसा पूण हे तर बसयलाक कोट्यान रुपयान तुमी ती मशिनरी मशीन हाडले ते कितें फायदो जालो हांगा आमची प्रॉपर प्लॅनिंग आसोंक जाय आनीक जे पळय स्मार्ट मिटर म्हणटा तुम्ही पळयल्या आता ह्याच बिलाचेर कितलीशी बिल येतात काल तुम्ही कुडचड्यार पळयल्यात तो फ्लॅटाक दत्तराज राव देसाय म्हणटा ते मेळोन घेवन गेला इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन फ्लॅटा एकटो रावता ते 8,000 बिल आता तुम्ही पळयात ते जोडप कितें आनी कितली बिल फारीक करप ही एकूण कितलीशे लोकांक हे कितें म्हणटात की पयलीं ही सिस्टम नासली पयलीं लोकांनी कनेक्शन घे म्हणटा कनेक्शन गेले हाडले वायर जोडले मिटर लायलो काम जाले आसले आता ते कितें म्हणटात ना तुगे त्या मिटराचे पावर चड आसा आता म्हणून तुम्ही हे मिटर घे म्हणजे आता ही पळोवपाक जाय सरकारान एक फ्री हे काडपाचे आनी ते अजून बसोवपाचे तुम्ही लोकांचे बर्डन कितें दितात ते करपाक कितलीशे त्रास आसात कितलीशे त्रास जाता ते बसयतो जाल्यार तो मिटर ते एप्लिकेशन दिवपाक जाय आनी कितें प्लॅन काडपाक जाय आनी कितें काडपाक जाय आनी हे बर्डन कित्याक जाय जर सरकाराक दिसता जाल्यार सिस्टमॅटीक करपाक जाय तुम्ही लोकांक कॉन्फिडन्साक घेयात उलयात बाबा अशें आमची सिस्टम आसा पूण उलोवप कोणा फुडें काय ना आज पर्यंत प्रत्येक मिनिस्टर जो जाला तो वेगवेगळा आपल्याली सिस्टम हाडटा आता तुम्ही लायटी पळयल्याय इलेक्ट्रॉनिक लायटी म्हणटा त्यो लायटी सारखे पेटतात जाल्यार पळय आनी रातीन जर पीक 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 जाता लोकांक दोळे सुद्दां त्रास जातात इतली आता कितें फायदो जालो त्या लायटींचो सारखे हांगा प्रॉपर प्लॅनिंग ना प्लॅनिंग आसपाक जाय आमचे कडेन बट रमेश बाब आता साऊथ गोवा आमी पळयता की आमकां तरी येता नोटिफिकेशन की मेंटेनन्सा खातीर इतके इतके बंद आसा बट तुमी साऊथ गोवा रावता तुमकां कितक्या फाटी दिसता एक विकान की लायट वयता आनी तुमकां त्रास जाता असो अरे बाबा लायट तुका आतांचे सांगता वदोळ एपिसोड चालू आसतना आमगे लायट गेल्ली ती आता ह्या एपिसोडाचो जर अर्द वरां ते पावणे वरान ही लायट आज पावले कडेन आसा ही एकच न्हय हांव म्हणटा आमच्या ऑफिसाक पण सगळे कडेन लायट जी आसा ही हे चाले कडेन आसा आता लायट पळय ओवर हेड आसा हांव म्हणटा ही लायटीची जी तेकोन झाडां आसात ही कित्याक ट्रीम करना आमी थोडी ऑब्जेक्शन हाडटात थोडे झाडां जी दुर्गा भितर बी आसात ते लोक थोडे करपाक दिना पण हांव कितें म्हणटा जी रस्त्या मेन लायनीचेर आसा ती तरी तुमी काडात तुम्ही पळयल्या फाटल्या दिसा सुद्दां झाडां कापपाक गेले कडेन सुद्दां मेले कडेन आसात आता हे कित्या खातीर मरण वचप हे इनोसेंट लोकांचे जीव वता न्हू इवन लोक इलेक्ट्रिशियन लायटीमॅन सुद्दां मेले कडेन आसात ही झाडां मारपाक गेले कडेन आसतना वायर ओडपाक गेले कडेन आसतना लोकांनी आता जाय ती इन्वर्टर हे ते बसयले कडेन आसा कित्याक बसयल्यात आता न्यू सोलर सिस्टम हेजे कडेन आसा ताचेर इलेक्ट्रिसिटी कन्ज्यूम जाता म्हूण सांगले कडेन आसा लोकांनी बसोवचे अवश्य बसोवचे पूण कितें जे जी फॉर्म येतात ती सुटसुटीत करची की हे निवडली ती फॉर्म हाडून तुम्ही बसोवन आमची त्या वटेन जर तूं आमची खेडेगांवांनी गेलो आता तूं बाळ्ळी ते सायडीन आमगे रिमोट एरिया ह्या लोकांक चडशे कोणाक कांय कळना चड लोक शिकलेले ना जे गांवांत रावता ते तेंची भुरगीं शिकले आसात आनी नांव आसा कोणाच्या बापाच्या नांवाचेर बील आसा म्हणटच ह्या ते फॉर्म भरताले तो भुरगो जाय पडटा बापूय जाय पडटा त्या बापाक ते खंयच्यान हाडटले आनी कामां येले कडेन आसा आपण एक फॉर्म भरून मोबायलार कितें करूं शकता ही सिस्टम तरी सारकी करपाक जाय ताके फ्री आसपाक जाय आनी बरी आसपाक जाय कोणाक त्रास जायना अशें आसपाक जाय Correct. Yes. Thank you, Ramesh. Thank you so much. Well, like Ramesh was saying, the power infra here in the state is very bad, and I feel that needs to be improved first.
Now, over the past 5 years, Goa's electricity consumption, the bills that are generated, has gone up by close to 50%. Every year or every 2 years, the JERC recommends that the power bills be increased. We saw last time a lot of turmoil, a lot of opposition when power tariffs were being hiked. Now, the problem is when power tariffs are being hiked, the reason should be justified. Why are we paying more? What has gotten more expensive? But sadly, what we are getting as a reason in most of the cases is that revenue losses need to be recovered. Now, who is causing these revenue losses? Well, when the government gives a connection, they need to know who they are given the connection to and how much is the load supply given to that person. That is all they need to know to make sure that revenue losses don't happen. But if someone does not pay their bills, after a month or two, they are issued notices and their connections should be cut. That is something that makes sense. But revenue leakages are happening because of a lot of illegal connections and bad infra where electricity is being wasted. We are seeing so many transformers and so many lines that are being destroyed and transformers are being caught on fire. There is no proper protection for a lot of these transformers in the state where trees are simply overgrowing and monsoons are right around the corner. Pre-monsoon showers have already begun, in fact. So this losses is something that the government needs to fix. This solar power is another factor that has come into this, where government says we are going to get solar infra into the state. But the issue is, if one thing has not been solved, how are you trying to get a second infra in place when your existing one is barely able to function? Remember, the power department has one of the highest allotments in a budget, close to 3,000 to 4,000 crores rupees. This is to make sure that you and me get proper electricity and that things run smoothly in the state. But despite this budget, the implementation on ground is dismal. And time and again, power tariffs are being hiked. And now we have the implementation of smart meters, again, which is not mandated according to courts. They're saying that it is a personal choice and the government is still trying to push for it. The smart meters are a good idea. It's a good initiative, but the timing is flawed because until we don't get proper services, getting a smart meter makes no sense for a common person with fears, especially that their bills will be hiked, because many reports, especially from Uttar Pradesh, said that people were getting higher bills than usual, which is why they faced immense backlash and the project had to come to a stop, where people were literally destroying their meters just because they were getting bills in the thousands. Bills that you and I would initially pay around 1,000, 1,500 about 5 to 6 years back is now inching closer towards 2,500 to 3,000. Power consumption is going up, tariffs also are going up, but the relief for the common man seems nowhere in sight. Anyways, moving on from electricity, we are going to go down to our roads. Now, Goa's roads are something that have become a question of danger. We've seen accidents happening so frequently. We've seen so many people losing their lives on streets in Goa. Now, here are a few figures. Now, in the first quarter of this year, around 638 accidents and 63 deaths have occurred. This is 7% higher than the year previous, that is 2025. We have 7% increase in the number of road accidents and fatalities. Now, a lot of these road accidents are for various reasons. One is because of reckless driving, two is because of drunken driving, and three is because of simply bad road engineering. Now, road accidents is something that can be, put into a category that is so detrimental, because when your loved one goes to work, your child goes to school, your family goes out for an outing, how safe are they that they will return home in one piece? We've seen accidents happen because there was no proper street lighting, the dividers were installed improperly, the road bends were not designed properly, which is why cars and all have skidded off the road. Drunken driving is another major reason here in the state. We've seen many cases of drunken driving where people in huge Mercedes and Audis and BMWs driving fast on the road, and they mow down people, they destroy lives, people are killed. But action is something that is, justice rather, is something that evades these people. Why is a big question. Are they so politically connected?
Does money really speak that loud that these people are able to go scot-free with barely a slap on the wrist? And this is not only in Goa, we've seen this happen across the country. In a case in Pune, a boy runs over a couple on a bike, both lose their life, and he was merely made to write an essay on road safety, and he was let go. So what sort of fear is being instilled in these people who drive these sports cars and these big heavy cars that just a slight extra pressure on your accelerator and you are zooming by? In a recent accident just a few weeks ago, a BMW car crashed into oncoming vehicles. It crashed into an EV vehicle, it crashed into another parked Skoda and a bike. And the reaction that the driver gave has put a lot of people in doubt over the fear of the law. The driver, after causing the accident, comes out and says, accidents happen all the time, so what is wrong? He abuses people in front of the cops while the cops are simply saying, Gali dinaka. Are police, are cops really that afraid of people in BMWs? Are they really that afraid to put these people, instill the fear of the law into these people? Because we have seen this, another accident of a Porsche which mowed down two people leaving from their work from a hotel on their way home to their room, were mowed down. The car was not even registered privately. Again, what action was taken? Where is the justice for those people? I'm pretty sure those people are still watching this case of the BMW to see where the justice is served. And this driver is a repeated offender, several times on media itself, where he's argued with cops. To talk more about this, we have our reporter Dylan Rodrigues, who has been covering this issue for a while now. Dylan, आमी पयला दोनापावल जो एक्सिडेंट जाल्लो तो ड्रायव्हराचो रिएक्शन कितें आसलो जेन्ना तेणें स्वता गाडी ड्रिफ्ट मारून लोकांचेर गाडी मारली, तेज्या मागीर ताचो रिएक्शन कितें आसलो? जो एक्सिडंट जाला BMW हो दोनापावल सर्कल जो डॉक्टर जॅक सिक्युराचो स्टॅच्यू आसा त्या टर्ना कडल्यान जो वयर दोनापावल युनिव्हर्सिटी रोडाक वयता पळय थंयसरूच जालो तो. आणि जेन्ना तो इतल्या स्पिडींतल्यान सकयल्यान जेन्ना तो येयलो तो डायरेक्ट जी स्कॉडा गाडी आनी जी टू व्हिलर आसा तेका डॅश करून ऑन गोईंग जी गाडी येता तेका डॅश करून तो जेन्ना भायर सरलो थंयसर जे लोकल्स जमले आनी थंयसर तेणें कॉप्साक आपयले. पुलीस थंयसर इन्व्हेस्टिगेशन चालू केल्ले. जेन्ना पंचनामा रिपोर्ट करताले तेन्ना सुद्दां तो पुलीस जे लोकां वांगडा आसलो तांकां शापोता सांगूंक लागलो की एक्सिडंट जाता, अशें कितें जाता, अशें कित्याक करता तुमी हे ते. पुलिसाक फुडल्यान लोकांक हे सांगतालो तो आनी तेणें फोन मारले आनी हालो पापा पापात करपाक लागलो. हेजेर कळटा की तो फियर ऑफ लॉ अशें नात तेका, कित्याक पुलीस तुज्या फुडल्यान इतलो लो येदो व्हडलो एक्सिडंट जाला, आख्खो रोड जो आसलो तो ब्लॉक जाल्लो बिकॉज ऑफ ट्रॅफिक. तुज्या एक्सिडंटाक तुज्या मिस्टेकाक लागून जे तूं फास्ट चलयतालो तेका लागून तुजी एक्सिडंट जाला. तुजी गाडी समज BMW आसूं वा मर्सिडीज आसूं, अशें ना की आमच्या गोंयच्या रस्त्यार तूं कशेंय चलतलो. आमचे रस्ते तूं जाणा कशे आहा ते. तूं एका स्ट्रेचार समज गेलो ते ब्रॉड आसत, कित्याक तूं जेन्ना गांवांनी बीन भोंवता तुका ब्रॉड मेळटलो, तुका नॅरो मेळटलो. तुका व्हेरी केअरफूल रावपाक जाय. जेन्ना तूं व्हडल्यो गाडयो जेन्ना घेता तुका खबर आसा तुजी स्पीड लिमीट कितली आसपाक जाय. हांगासर नॉर्मल रोड, आतां म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता हो एक्सिडंट जाल्लो पळय त्याच जाग्या वयलो. आतां फाटल्यान काम चालू आहा, बॅरिकेचर मारला, पण बॅरिकेचर एटलिस्ट सगळ्याक मारूंक ना. आनी जे लोक काम करता जे लेबर आहा हाय विजिबल जॅकेट घालूंक ना, 50 मिटर्स अवे तेंच्यांनी बोर्ड मारूंक ना. हे अशें गव्हर्मेंट जेन्ना काम करता ओ जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर काम करता रोडांचेर, स्पेशली तुमी जाणा जेन्ना हो रोड तुमी बंद करूंक ना, तुमी ऑर्डर घेवन बंद करूंक ना, तुमी काम चालू केला थंयसर तुमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय, ट्रॅफिक मार्शल्स दवरपाक जाय. हे बारीक बारीक जे ट्रॅफिकाक लागता पळय ते व्हेरी इम्पॉर्टंट. ते आमच्या ऑफिशल्साक कळपाक जाय, कित्याक जेन्ना असले कामां जाता जेन्ना बॅरिकेचर नासता. आतां फाटल्या दिसांनी आतां मिनी कुपराचें तुमकां सांगता, ह्याच रोडाचेर फुडें 6 एप्रील 2026 मिनी कुपराचो एक्सिडंट जालो. थंयसर ताज्यातले स्टाफ जेन्ना भायर सरोन ते घरा वयताले, एक मिनी कुपर अनरेजिस्टर्ड TC नंबर प्लेट आसा ती गाडी तांकां मारून थंयसरल्यान ते एक्सिडंट जाता. ते जाल्या उपरांत ऑथॉरिटीजाक जाग येता आनी थंयसर रमलस घालता. हे आतां जेन्ना लोकांक ऑथॉरिटीजाक खबर आहा तेन्ना रोड तेंच्यांनी बरें केला, वायडनींग केला, हॉट मिक्सिंग केला, सो तुमी थंयसर सिग्नलां घालपाचे, रमलस घालपाचे, रिफ्लेक्टर्स घालपाचे. हे
ऑथॉरिटीजाक पडलेले ना असे बारीक बारीक ऍक्सिडंट जेन्ना स्पीड लिमिटाचे सायन बोर्ड, नो ओव्हरटेकिंग, कंपल्सरी लेफ्ट, कंपल्सरी रायट, हे सायन बोर्ड आमकां सदांच मिसिंग दिसता. जेन्ना आमी स्टोरी करपाक वयता ओ जेन्ना असले एक्सिडंटाचेर जेन्ना पावता थंयसर आमकां क्लियर दिसता नो बोर्ड आसना, ना म्हूण स्ट्रीट लायट्स आसना, पूण लोक हांगासर जाय तशे चलयतात. आतां हो एरिया दोनापावल, हांगासर चडशे एका दोनापावल व्यू पॉयंट पळोवपाक लागून जे रेंटा कॅब्सांनी येतात तांकां बाबड्यांक खबर आसना पे पार्किंग खंय आसता, ते खंयसरी पार्क करता आनी वयता. जे दुसरे ट्रॅफिक दुसऱ्या वाटेंतल्यान येता तांकां ट्रॅफिक सफर करचें पडटा. मेन रोड तो जेटीर वचपाचो रोड आसा थंयसरूय प्रॉब्लम्स करून दवरतात ते. आनी पार्किंग लोकांक कांयच खबर आसना. आनी जेन्ना ड्रायव्हिंग करता तेन्ना लोकांनी एक काळजी तरी घेवपाक जाय की बाबा तूं घरा वचपाचो आसा नाल्यार जो फुडलो मनीस तुज्या फुडल्यान आसा तेका बाबडा घरा कोण रावलेलो आसा हे चिंतून तरी तुमी गाडी चलोवपाक जाय. दिस पॉइंट डिलन सी आता जेन्ना आमी गाडी घेवन भायर सरता आमी स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना, जो दुसऱ्या डायरेक्शन येता तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. बट आमी पळयला ड्रंकन ड्रायव्हिंग केसीस खूब वाडलेले गोंयांत. आनी ही सुद्दां जी केस जाली डॉनापॉल तेका अरेस्ट केला बिकॉज ऑफ ड्रंकन ड्रायव्हिंग म्हणून. पूण आतां जेन्ना बाणास्तारीचो एक्सिडंट जाल्लो 8 लोक हे जाल्ले मेले तेन्ना आमी एक वीक पयलो सारकी ड्रायव्ह स्टार्ट केल्ली. खंय खंय एक टना कडेन रावताले एल्कोहोल मिटर घेवन. ते खंय गेले आतां म्हाका तरी दिसत ना एल्कोहोल मिटर सोद नाकाबंदी सुद्दां दिसना तेंची. फाटल्या दिसांनी जेन्ना ते थोडे एक्सिडंट्स वाडत जाल्लेले पळय थंयसर तेंच्यांनी सगळे जंक्शन आमचे पणजेच समज तूं वयतले जाल्यार फ्रायडे सॅटर्डे संडे नाल्यार सॅटर्डे संडे ते नाकाबंदी घालताले. नाकाबंदी घालून अल्कोमिटर्स तुजे चॅक करताले एज वेल एज तुजे टिकीज चॅक करताले. 2 व्हिलर जावन नाल्यार 4 व्हिलर तुका आडोवन एस्पेशली एमएच गाडयो दिसल्यो भायल्यो गाडयो दिसल्यो जाल्यार सुद्दां ते तुका आडोवन चॅक करताले. आतां तर ते नाकाबंदी दिसना ना म्हूण पुलिसांचे प्रेझन्स ते रोडार आसपाक जाय. आमी लास्ट टायम सांगलेले की पणजे जेन्ना पार्किंगाचो इश्यू जालो ते म्हणटाले PSI बीन शॉर्ट पडटाले म्हणून बिकॉज दे ओन्ली कॅन इश्यू अ चलान म्हणून. सो ते स्टाफ सुद्दां मेळना तांकां आनी स्टाफ ना आनी तांकां चलान करपाक. आनी नॉर्मल हेजेर रोडाचेर जे पुलिसींग आसपाक जाय. आतां पुलीस ट्रॅफिक सिग्नल बीन कित्याक घालता ते पुलिसाचें काम उणें करपाक लागून सगळे हे करपाक. पूण तरी आसतना पुलीस हाका प्रेझन्स आमकां रस्त्यार जायच पडटा कित्याक इतलो रेकलेस ड्रायव्हिंग सगळ्याक चालू आसा. ड्रंक एंड ड्रायव्हिंग आसता तेजे कांय चॅक जायना. एक विकेंड्सार पयलीं ते नाकाबंदी करून चॅक करताले. कोस्टल बेल्टार जावं नाल्यार बार्देस एरिया ऑर तिसवाडी एरिया सगळे एरियांचेर नाकाबंदीच घालून चॅक करताले. पूण आतां आमकां ते दिसपाक पडना कित्याक पुलीस आतां रातचे दिसतीच पडना. Correct. Yes, thank you Dylan. We're going to go to our Mapsa reporter Nitiksha Gaonkar, where we've seen a lot of rent-a-cab and tourist accidents. Now this belt is very prominent for tourists coming in, and usually they'll come with their own vehicles or use a rent-a-cab. And what happens very often is that since they do not know our roads and drunken driving is part of it, they crash into compound walls, into someone's shop, they'll crash into oncoming traffic, and the timing period is very easy to understand. You just have to see the timeline of when these accidents occurred, which is usually early mornings and around between that 10 to 12 gap, because usually that is when you go for a dinner, you pre-game as to how they call it, and then you go clubbing. And once you're in the club, you come out, it's 3-4 in the morning and you're driving home drunk. So this is a very clear pattern, and if the state wanted to, if the police wanted to, crack down is not that hard. Alcohol meters, when the Banastari incident happened, the police department showed it is possible that they can crack down on drunken driving, but that only lasted for a little over a week just because the pressure and the limelight was on them. So the question is, are they going to act only as long as the media keeps pressure on them? Why are they in their uniforms if they need only pressure to make sure that things are kept in check? Well, we're going to, since Nitiksha is yet to join us, we will move on to our South Goa reporter again, Ramesh Naik Raut. Ramesh Bab, आता गोयचे रस्ते इतके डेंजरस जाला की तुका स्वता खबर आसना तू घरा पावतलो का ना. मिस्टेक म्हणल्यार कशें, तूं जाय तितको केअरफूल राव. घरा कडेन म्हाका मम्मी सांगता सारको सुशेगाद चलय यो, बट भिरान कितें फुडल्यान जो मनीस येता तो म्हाजेर गाडी मारतलो का ना. आतां सद्या सावथ गोवा आमी पळयला
काणकोण सुद्दां ते करमल घाटार सुद्दां इतको डेंजर रस्तो की आमी कितके फावटी पयला गाडयांचे एक्सिडंट जाला. आतां कितें चेंज जाला की आजून तुमच्या इतक्या वर्साच्या रिपोर्टिंगान तुमी तशेंच पळयता की लोक मरत आसा रस्त्यार आनी सरकाराक काय पडलेलेच ना, लोक मरतले, दुसरे लोक आमकां मतां मारतली, आमी येतले परत. पळय जर आमी एक्सिडेंटाचे उलयले आनीक जर आमचो गोंयचो सीएम जो आसा हेणी जर आयकलो जाल्यार तो म्हणटलो आपले आनी नाका खरें गोल दिवपाक प्रसंग येतो काय अशें दिसतलें. नॅशनल हायवे 17 पळय जे एक्सिडेंट जाल्यात नावेली टू अप टू करमरघाट, हांव करमरघाटा सकल उलयता, आयल्यान म्हणल्यार मेजू मेळपाना इतली फॅटल डेथ जाले कडेन आसात. आतां हे फॅटल डेथ जावपा कारण कितें नॅरो रोड. आमी आज पर्यंत खंयचो सरकार येवं खंयचोय हेची पयलींसून सरकारान ही हायवे जी आसा ही वाडयतले म्हणून एक सुद्दां प्रयत्न केला. जी हायवे आसा तेजीच आसा आनी तितून भितर जे व्हड व्हडले कंटेनर येतात, व्हड व्हडली पार्किंग हब जाले कडेन आसात, या थंय रेल्वेची हब जाले कडेन आसात, ह्या रेल्वेंतल्यान खुबशे व्हड व्हडले कंटेनर येतात आनी ते मागीर ह्या ट्रक कंटेनराचेर घालून व्हरतात. पूण नॅशनल हायवे 17 जो आसा हो केदो आसा तो पळयात. एक कंटेनर आनी एक धाकटी गाडी सुटपा इतले त्रास जाता की एक गाडयेर रावपा पडटा. तूं जर आपूण फ्रीली वता म्हणलो घरा कडेन सांगता सायडीच्यान यो सोका यो बी म्हणून आनी फोन कर अशें म्हणून सांगतात. पूण करता कशें, फोन करून तरी मेळटा आनी सायडीर रावूं तरी मेळटा. एक मोटरसायकल आनी एक ट्रक सुटना इतले हाल जाला आनी तूं बोर सायडीर रावलो आनी येत्या कडेन तुका मारलो मागीर कितें, तूं पावलो सारको चंद्रान. म्हणून आमी मागतात की हायवे आसा ती पयली करात. आज पर्यंत हायवेचे आज जातली फाल जातली, आज जातली. नावेली साकून अप टू काणकोण म्हळ्यार हायवे तशी आसा, कांयच जालो ना. लास्ट टायम जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर हेणे सांगले की तेणे स्पीकर आसा तेन्ना तेजे नंतरय बी की आपण खूब प्रयत्न केले कडेन आनी ऑलरेडी फायल पास करून हाडले कडेन आतां टेंडरय आतां फ्लोट जालेच म्हणून. पूण आज पर्यंत थंय दिश पडना की हायवे कितें करता अशें म्हणून. पूण ही हायवे गरजे आसा. तुमी पळयात एक जाग्याचेर एकच दिसाक 13 डेथ जाल्यो. हे कोणी सांगले खरें करतलो, एकच दिसाक 13 डेथ. हे एक्सिडेंट जावप म्हणल्यार खरें आमकां खरें हें जावपाचें. तेज नंतर 8 दिसांनी आनी 2 डेथ, एक तेज नंतर आनी 8 दिसांनी एक कपल्स मेली, 2 यंग भुरगीं मेली. अशें करून डेथ जायत आसा एकच जाग्यार स्पॉटाचेर. पूण ही जी वॉल्त आसा थंय ती कोण कट करपाचो पळयना. या मुखार कितें फक्त ब्युटिफिकेशन करपाक सोदतात. ब्युटिफिकेशन केल्यार तांकां कितली म्होंव मेळटा म्हणटा आमी बाबा नकळो. आनी हे म्होंव मेळटा म्हणून फक्त ब्युटिफिकेशन म्हणटात. पूण ते पयशे जर ते 18-19 कोटी जर ब्युटिफिकेशनाक घातले कडेन आसा पळय जे पांजरकणी साकून वाडले म्हणल्यार 19 कोट्याचो प्रोजेक्ट आसा. हो जर हायवे घातलो कदाचित जे हेजे मुखार जे कितें जावपा आसलें हें तरी सांगता आसलें. पूण आमकां खंयचेय दिश पडना की हे हायवेचेर जेन्ना तूं ब्युटिफिकेशन करता तूं एक वटेन काडटा बायपास काडूंक सोदता आनी दुसरे वटेन हायवेचेर जितून भितर हायवे ल्हान आसा तितून भितर आनी हायवे ल्हान आसा. पयर SP टोनी फेर्नांडीस जो आसा आमगे पयलींचो रिटायर्ड SP तेणें सांगला की आपूण हे जे केस घालता म्हणून. हांवें म्हणलें ताका तूं केस घालून लोक मारून वयतले, ती केस जावपा ना. हेचे पयलीं तुमी कितलेशे एक्युजान धरले, केस कितें जाल्या तर सुटल्या म्हूण सांगलें ताका. म्हणून अशें करून जाता. हांगा केस घालून फायदो काय ना, लोक मरत वचपाचे. आनी म्हाका दिसता हायवेचेर हे कोणाच्या आडाव जावपा ना की हे व्हड व्हडले कंटेनर आनी जे टुरिस्ट येतात हे गुगल मॅपाचेर पळयता आनी वतात. आनी हे गुगल मॅपाचेर कितें जाता तेंका कोणाक कांयच कळना खंयच्यान वाट आसा काय ते खंयी भितर सरतात. आनी हे टुरिस्ट येतात रेंट एक गाडयो ह्यो सामक्यो मनशाक चड काबार करून येतात आनी वयल्यान दादागीर करतात. आमी म्हणटात की तुमी हांगा या बरे भशेन रावा आनी ते हें करूं वचा म्हणून ना, ते आपल्याली उलयतात आमी मॅप पळयता म्हणून. आनी हो मॅप पळयत पळयत तांकां चड एक्सिडेंट त्या मॅपार जाता. काय गाडये मुखार ते मोबायल लायता तेजेर एपाचेर गुगलाचेर ते पळोवन येता. नजर तूं एपाचेर दवरतलो काय तूं सायडी आसा तेंका पळयतलो आनी सायडी मागीर वचता तर लोक मागीर बडयतात. मागीर म्हणटा की आमी टुरिस्टां मारली म्हणून हें जाता. बट रमेश बाब आतां ही गजाल आतां आमची रोड इंजिनियरींग सारकी म्हणल्यार नॉन एक्झिस्टंटूच आसा. रस्तो जाय म्हणून बांदतात ते,
काय डिझायन आसना, सेफ्टी आसना, सायनबोर्ड ना, लायट ना, ही एक गजाल. सेकंड, एनफोर्समेंटाचें कितें जाता, आतां आमी पळयलां जेन्ना व्हडलो एक्सिडंट जाता, अपघात जाता, सगळे पुलीस रस्त्यार दिसता. तुका दिसता एक नावेली जंक्शन जावं, काणकोण जावं, मदीं आसता, नाकाबंदी आसता, अल्कोहोल टेस्टिंग जाता, डिकी चॅक करता, सगळें करता. बट तो फक्त शॉर्ट पिरियडाकूच कितें जाता, फक्त 1 वीक ते 10 दीस पर्यंत जाता. तेच्या मागीर बॅक टू स्क्वेअर वन, परत करा टील नेक्स्ट अपघात. बरें, तें सांगता हांव तुमकां की आमी आतां खंय जर मेजर एक्सिडेंट जालो, 2 दीस सरकाराची जी यंत्रणा आसा, जे पुलीस फोर्स म्हणा, बाकीची म्हणा, ट्रॅफिक सेल म्हणा, RTO म्हणा, हे खंय न्हिदले असले ते सामके पावस चडटरी बेबी वयर सरता पळय, धांवट येता, या अळमी फुलता ते भशेन भायर सरता आनी ते प्रत्येक गाडी आडायतात, पेट्रोलिंग करतात, चॅक करतात, हे करतात. हे चॅक तुमी सदां कित्याक करनात? हांव म्हणटा हेची चॅक सदां जावपाक जाय. पूण मोरतोरेच तुमी कित्याक रावतात? मोरतोरे कित्याक नाल्यार हेगी नाका. तुमचे कडेन स्टाफ ना म्हणटा, कितलोसो स्टाफ आसा मरे, कितलोसो स्टाफ आसा. हो स्टाफ मॅनेज करपाक कळपाक जाय. आनी मॅनेज करपाक जर स्टाफ कळना जाल्यार आनी कितें फायदो आसा? तुमी कितें जातरे तुमचे कडेन स्टाफ उरता, त्या टायमार तुमी येवन रावतात. ते दिसा 15 दीस म्हणल्यार सामके फूल, सामके सगळे रस्त्यार पुलीस, ट्रॅफिक जाम, हे ते कितें काय म्हणल्यार पुलीस रावल्या म्हणून. फाटल्या दिसा इन्सिडेंट जालो, रातभर पेट्रोलिंग करताले. आतां खंय गेले ते पेट्रोलिंग? पेट्रोलिंग बंद जाला. रातीन तरी पेट्रोलिंग उरपाक जाय. कित्याक जाता जाल्यार रातीन पेट्रोलिंग ना. आनी पेट्रोलिंग नासल्या तें जाता. आनी ही पेट्रोल करतात जाल्यार ऑथॉरिटीन सारखे रावपाक जाय आसता. ऑथॉरिटी जर सारखे ना जाल्यार ते आनी पेट्रोलिंग करतले कितें? आमी कितें जातरेक तुमी लोक मोडतरेक तुमी सगळ्या रावपाक लोक रोड आडायता म्हण तुमी रावपाचे. लोकां तिडक मारता, लोक रस्त्यार येतले, लोक आडायतले. म्हूण तुमची ड्युटी आसा ती तुमी करात. तुमचे कडेन ड्युटी कित्या खातीर करना ते आनी कितें सांगतलो? वयरचो बापूय बसला, ह्या बापायन हेजेर लक्ष घालपाक जाय, आनी त्या बापायन लक्ष घातल्यार हें सारकें जातलें. ना जाल्यार कांय ना. आनी फॉर एक्झाम्पल तुका मनोहर पर्रीकार घेता, तेगे सिस्टमॅटीक आसले. हे गव्हर्मेंट ऑफिसर भितालो. मनोहर पर्रीकारान नांव घेतल्यार सगळं सांगता म्हणल्यार पुरो आसले. पूण आतां ती भंय ह्या ऑफिसराक उरना. आतां ऑफिसराक आतां CM भिता. ते डायरेक्ट सांगता तो CM कितें करता काय म्हणा. तेजे वयल्यान पळया, येदो वेळ आमी गोंयचो CM जर तुमी जर अशें म्हणपाक लागले आनीक उरलें कितें? सारकें. हे खंय तरी मातशें CMन लक्ष घालून पेट्रोलिंग दवरपाचें, जी एनफोर्समेंट आसा हेंका थंय दवरूंक जाय. दिसभर दवरा तुमी, सकाळी सांजचे दवरा. जे कोण वायलेट करता तांकां अवश्य आमकां सुद्दां केलें जाल्यार तुमी दिवप जाय. आमी सुद्दां केन्ना सांगना आमी रिपोर्टार म्हणत, बाबा तुगे कायदो आसा तोच दी म्हणटात. अशें आसपाक जाय. Correct. Yes. Thank you, Ramesh. Thank you so much. Well, like, you know how Ramesh just said that it is the enforcement also that needs to really act, and not only for that short period. We've seen happen, an accident happens, people lose their life, you'll find every cop on the street, but it's only for a short span. Why even bother? Why even bother do that for a few days? Is it just an eye wash so that the police department will look all clean that, no, see, we are doing our job? Where is the enforcement? Where are the alcohol testings being done? How many alcohol testings have been done? Why are figures randomly shared? PIs and PSIs only can issue challans now. Okay, fine, you want to curb bribery and that tourist harassment. But then give us more PSIs and that make sure that the checkings are happening. No nakabandis are happening. I travel from Porvorim side, from Nerul side, in Panjim. Very rarely one nakabandi will be there. 2 cops will be there, they will note down, not even an alcometer in their hand. This is a known problem here in the state. Drinking and driving is a known problem in the state, and the government is just looking away. How many more deaths before the government decides to act? How many more deaths before they get their act right? Well, these are questions you need to ask your MLAs, your representatives. How are they raising these issues? Where is the opposition? We say the opposition is there and that they say that they are united. United for what? For political gain? Where is the united opposition when we need them? People are dying on the streets. People in BMWs are threatening others in front of police. Is this what Goa has come down to?
Are we another banana republic in the happening? Well, anyways, that's all for today's episode of Goa This Week. I am Subhashish Govekar and keep watching Goa 365.